Residents of Kankona have expressed serious concerns over the rampant illegal grabbing and unauthorized sale of Comunidad lands in the area. Allegedly, nearly 5 lakh square meters of land have been illegally converted, triggering public outrage and legal action. Case highlighting illegal deed and construction has been filed, with the dispute currently pending in court. 10 वर्सां आसतना आमच्या काजू वयतालो. एक पयलीं मागीर बापूय वयतालो. मागीर इतली जुनी ही कोमुनदाद संस्था आनी ती एक रात्रीकच एखाद्या मनशाच्या नांवार जाता. काही कोमुनदादीचे पदाधिकारी सामील आसात नाल्यार जावंक शकना. पण हे सगळे जे डॉक्युमेंट्स आसात पळय ते सगळे कोमुनदादी कडेन आसा. एखाद्या कोमुनदादीची जमीन कांय विकूं जायना. ती कोणी कितली गेली म्हणले जाल्यार त्या कोण बाळकृष्ण तो नायक गांवकार हेगे नांवार जालो अशें म्हूण बात जाली. पूण कोमुनदादीच्या काही पदाधिकाऱ्यांनी संगनमत करून ही जवळ जवळ 5 लाख चौरस मीटर जमीन अडप केला. आणि त्याबद्दल जेन्ना हे आमकां कांय लक्ष येना आमी काजू काडीतच आसाय पण आमकां कांय खबर ना. पूण एक दीस वर्तमानपत्राचेर न्यूजपेपराचेर एक जायरात येयली की ही अमकी 287/1 ही जमीन विकपाक म्हण. तेन्ना आमगेले हे सगळे जे लोक आसाय आनी कोमुनदादीचे नगरसेवकाचे सभा आसा ते जागृत जाले. आनी तेणें मागीर सर्वे डिपार्टमेंटाक अपील केलें, मुख्यमंत्र्याक सांगलें, आमगे सभापती सांगलें की ह्यो अशी गोश्टी आसाय आनी हे तुमी मातशें लक्षांत घेया म्हण. पण काही पॉलिटिशनांनी लक्षांत घेयलें पण अजूनय पर्यंत ह्यो काजू आतां ज्या काजू हांव जवळ जवळ 50 वर्सां वयतालो त्या काजू आज वचपाक म्हाका मेळना कारण थिंगा कंपाउंड वॉल घायले. Like, subscribe and get notified.